Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. गोंयचो राना वाठार टायगर रिजर्व एरिया म्हूण घोशीत जाल्यार बरें काय वायट, जाका ताका प्रश्न. पर्यावरण जाणकार एक्टिविस्ट गोंयांत व्याघ्र वाठार घोशीत करात म्हूण एक सारके मागतात, जाल्यार दुसरे वटेन नवो राना मंत्री विश्वजीत राणे गोंयाक व्याघ्र वाठाराची गरजूच ना म्हूण ठाम. राना मंत्र्यांक गोंयांत ही गजाल कित्याक नाका काय म्हूण जाका ताका प्रश्न. बारीकसाणीन पळयल्यार गोंया सारक्या ल्हान राज्याक व्याघ्र वाठार परवडचोच ना म्हूण राना मंत्री उलोवन दाखयता. गोंयांत गरज ना टायगर रिजर्व करपाची आनी हांव जो पर्यंत मंत्री आहा तो पर्यंत टायगर रिजर्वचो विशय हांगा येना. कांय लोकांक आवडटले म्हाजे फर्म अँड बोल्ड स्टेटमेंट्स, केन्ना केन्ना कांय लोकांक आवडचे ना. गोंयचो पुराय वाठार 3702 चौखण किलोमिटर आसा. तातूंत राना वाठार 2219 चौखण किलोमिटर आसा, म्हणल्यार वट्ट 60%. वर्सां वयता तशें राना वाठाराचो आवाट वाडत आसा. गोंयांतली लोकवस्ती 15 लाख मायल्स आनी गोंय ट्युरिस्टीक स्टेट आशिल्ल्यान लाखांनी पर्यटक येतात. टायगर प्रकल्पाक कोर वाठार आनी बफर वाठार अशे दोन प्रकार आसता. देशांत 50 वयर टायगर रिजर्व वाठार आसा. मोठ्या राज्यांनी टायगर रिजर्वाक जितली जमीन वता ती मेजल्यार गोंयची 2/3 जमीन जाता. गोंयांत राना वाठार लोकां पासून वेगळो उरिल्लोच ना. हजारांनी फामिली पोटा पाण्या खातीर रानांचेर निंबून आसा. गोंयांत खुबशे लोक रानांत पिकावळ काडून आपलें पोट भरता. गांवगिऱ्या वाठारांनी रावपी लोक रानांतले पिकावळीचेर काजीचेर घर चलयता. गोरवां बोकड्यो पोसपी लोक रानांचेर निंबून आसात. रानांनी ते सदांच यो वच करतात. शेतां आनी गोरवां खातीर खुबश्या लोकांची घरां राना वाठारांनी आसा. टायगर प्रकल्पांत लोकांचेर कसले निर्बंध येवंक शकतात तेवूय स्पश्ट ना. टायगर रिजर्व वाठारांत वागांचो आंकडो दर वर्सा वाडटा. वागांचो आंकडो वाडल्या उपरांत तांचो भोंवपाचो वाठारूय वाडटा. फाटल्या कितल्याशाच वर्सां सावन गोंयच्या लोकांच्यो FRC केसी आसा, त्यो तडीक लावंक सरकाराक अजून जमूंक ना. लोकांक राना वाठारांतल्यान भायर काडपाक वेगळो वेवसाय काम धंदो दिवंक सरकाराक अजूनय जमूंक ना. 3702 चौखण मिटरांच्या गोंया सारक्या ल्हान राज्याक टायगर प्रकल्प परवडप सामकोच कठीण. टायगर प्रकल्पाचो जेन्ना प्रश्न येतलो तेन्ना सरकारा मुखार वागांचो विचार करप काय गांवगिऱ्या वाठारांनी रावपी कितल्याशाच हजारांनी लोकांचो विचार करप हो प्रश्न येतलो. तातूंतच चडसो राना वाठार आशिल्ल्या तालुक्याचे मतदारसंघाचे फुडारपण राना मंत्रीच करता. लोकांक सांबाळप काय वागां खातीर रान मेकळें करप हो प्रश्न ताच्या मुखार येताच. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार.